नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय संकल्पना पुराय करपाक गोंय सरकार नेटान वावुरता अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयांत फुडल्या 2 म्हयन्यांत विजेचेर चलपी आनीक 94 बसी हाडटले अशी माहिती कदम महामंडळाचे अध्यक्ष तशेंच आमदार उल्हास तुयेकार हांणी दिल्या. केंद्र सरकाराच्या वतीन गोंया सयत देशपावण्याचेर 1 जुलय सावन भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरीक सुरक्षा तशेंच भारतीय साक्ष अधिनियम हे 3 नवे कायदे चालीक लायतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. सुटके झुजाऱ्यांचें काम मुखार व्हरप दरेक गोंयकार नागरिकाचें कर्तव्य आसा अशें कायदो आनी पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिकेरा हांणी म्हळां. आनी हवामान खात्यान राज्यांत 18 ते 21 जून मेरेन उटंगराच्या पावसाची शक्यताय परगटावन 4 दिसां खातीर येलो अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंयची सोबीत संकल्पना पुराय करपाक गोंय सरकार नेटान वावुरता अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. मये वांयगिणी पंचायतीच्या नवीन इमारतीच्या उक्तावण सुवाळ्यांत मुखेलमंत्री मुखेल सोयरे ह्या नात्यान उलयताले. दिवचल म्हालांतल्या मये मतदारसंघात सरकारान विंगड उदरगतीची कामां पुराय केल्यात. तोडण ते साल्वादर द मुंद पुला खातीर जमीन संपादन करपाची प्रक्रिया सुरू आसा. तशेंच येणाऱ्या काळांत बेगीनूच ह्या पुलाच्या प्रत्यक्ष बांदकामाक सुरवात जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी मुखार म्हळां. हे वेळार केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट टानावडे, मयेचे आमदार प्रेमेंद शेट, दिवचलचे आमदार चंद्रकांत शेटये, आमदार उल्हास तुयेकार, प्रवीण आर्लेकार, केदार नायक, संकल्प आमोणकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. केंद्र सरकार आनी राज्य सरकाराच्या माध्यमांतल्यान गोंयचे उदरगतीक गती मेळटली अशी केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. हे वेळार आमदार प्रेमेंद शेट हांचें उलोवप जालें. गोंयची येरादारी सांबाळपी कदम येरादारी महामंडळाच्या ताफ्यांत फुडल्या 2 म्हयन्यांत विजेचेर चलपी आनीक 94 बसी जमा जातल्यो अशी माहिती महामंडळाचे अध्यक्ष आनी नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकार हांणी दिली. ह्यो बसी आयले उपरांत गोंयांतली बस येरादारी आनीक सुरळीत जातली अशें तांणी सांगलें. आयज मडगांवां एका सुवाळ्या उपरांत पत्रकारां लागीं उलयतना तांणी ही माहिती दिली. गोंयाक 150 विजेचेर चलपी बसी दिवपाची निविदा एका हैदराबादेच्या कंपनीन घेतिल्ली, मात तांणी फकत 56 बसी दिल्ल्यो. हे खातीर हे कंपनीक महामंडळान कारणां दाखय नोटीस जारी केल्ली आसून हे कंपनीक सुमार 1 कोटी रुपयांचो दंड फर्मायला. येत्या 2 म्हयन्यांत उरिल्ल्यो 94 बसी गोंयाक दिवपाचें हे कंपनीन मान्य केलां अशें तांणी सांगलें. खेरीज कदम येरादारी महामंडळाक डिझेलाचेर चलपी आनीक 50 बसी विकत्यो घेवपाक गोंय सरकारान मान्यताय दिल्ली आसून ह्यो बसी दाखल जाले उपरांत त्यो आंतरराज्य मार्गाचेर सुरू करून ज्या आंतरराज्य मार्गांचेर कदंबान आपली सेवा बंद केल्या त्या सुवातींनी ती सेवा परतून सुरू करतले अशें तुयेकारांनी सांगलें. 1 जुलय सावन देशपावण्याचेर केंद्र सरकारान भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरीक सुरक्षा तशेंच भारतीय साक्ष अधिनियम हे नवीन 3 कायदे चालीक लावपाचे थारायल्यात. गोंयांतूय हे कायदे 1 जुलय सावन चालीक लागतले अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. ते आयज 18 जून ह्या क्रांती दिसाच्या निमतान घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे ह्या नात्यान उलयताले. हे कायदे राजवटशाय पद्दतीक पूर्णविराम लायतले अशें तांणी मुखार म्हळां. सुटके झुजाऱ्यांच्या सरकारी सर्वीस दिवपाची दुसऱ्या वळेरींतल्या पात्र उमेदवारांक बेगिनात बेगीन सर्वीस दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार सांगलां. पणजे आझाद मैदानाचेर हुतात्म्याक आर्गां ओंपून हे कार्यावळीक सुरवात जाली. कार्यावळीक ज्येश्ठ सुटके झुजारी हाजीर राविल्ले. पुर्तुगेजांच्या तपक्यांतल्यान गोंय मुक्त करपा खातीर जायते सुटके झुजाऱ्यांनी आपले प्राण दिले आनी हाल अपेश्टाय सोंसल्यो. तांच्या त्यागांतल्यानूच गोंयाक मुक्ती मेळ्ळी. अशा सुटके झुजाऱ्यांनी केल्लें काम मतींत धरून तांणी दाखोवन दिल्ल्या वाटेचेर चलप हें गोंयच्या प्रत्येक नागरिकाचें कर्तव्य आसा अशें मत कायदो आनी पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिकेरा हांणी परगटायलें. गोंय क्रांती दिसाची याद म्हूण मडगांवच्या लोहिया मैदानाचेर घडोवन हाडिल्ले क्रांती दीस सुवाळ्यांत ते उलयताले. ह्या वेळार सिक्वेरा आनी डॉ. राम मनोहर लोहिया हांच्या पुतळ्याक फुलां ओंपून आर्गां ओंपलीं. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकार, मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार, दक्षिण गोंयचे जिल्लोधिकारी आश्विन चंद्रू, सुटके झुजारी आनी नागरीक व्हडा संख्येन
हजर आशिल्ले. 18 जून 1946 ह्या दिसा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांणी गोंय भेटेर आसतना मडगांवच्या जे सुवाते वयल्यान भाशणबंदी कायदो मोडून गोंयच्या लोकां मदीं गोंय मुक्तीची कीट पेटयल्ली. आतां तेच सुवातेक लोहिया मैदान म्हूण वळखतात. ते मैदानाचेर 18 जून क्रांती दिसाचो उगडास म्हूण दर वर्सा अशी कार्यावळ घडोवन हाडटात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. हवामान खात्यान गोंयांत 18 ते 21 जून मेरेन उटंगाराच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. ताका लागून ह्या 4 दिसां खातीर पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. गोंयांत 24 वरांत सरासरी 1.25 इंच पावसाची नोंद जाल्या. पोरण्या गोंयांत सगळ्यांत चड 2.55 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सोमारा पणजे सयत भोवतेक सुवातांचेर पावसान आसोर केल्लो. सोमारा पणजे चडांत चड 29 जाल्यार उण्यांत उणें 24.8 अंश सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्ली. मुरगांवां चडांत चड तापमान 29.8 अंश जाल्यार उण्यांत उणें 24.4 अंश सेल्सियस आशिल्लें. फुडले 2 दीस चडांत चड तापमान 32 अंश जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 अंश सेल्सियस मेरेन पावपाची शक्यताय खात्यान उक्तायल्या. तशेंच आर्द्रताय 95 ते 100% मेरेन उरपाची शक्यताय आसा. गोंयांतले उण्या धोक्याचे धबधबे लोकां खातीर उक्ते करपाचो निर्णय सरकारान घेतला. तातूंत सत्तरेचे पाळी, हरवळे, चरवणे, गुळेली, गवंडाळे, नानेली, कुमथळ, माजायनी गुळे, बानावयलो वझरी, खाडी गुळे, भाटी नेत्रावळी, कुस्के खोतीगांव ह्या धबधब्यांचो आस्पाव आसा. हे विशींचें परिपत्रक सरकारान आयज चालीक लायलां. कांय दिसां पयलीं धबधब्यांनी तशेंच चिऱ्याचे खणीचेर बुडून मरपाची प्रकरणां वाडिल्ले ते फाटभुंयेर सरकारान अशा वाठारांनी पावसांत वचपाक बंदी घाल्ली. आतां ह्या निर्णयान सरकारान सुरक्षीत अशा धबधब्यांचेर वचपाक परवानगी आनी मेखळीक दिल्या. आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपाक 30 जून मेरेन मुदत वाडयल्या. नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्यान आधार कार्ड रेशन कार्डाक लिंक करूंक नाशिल्ल्या सगळ्या पात्र रेशन कार्ड धारकांक 30 जून मेरेन आपलें आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपाची विनवणी केल्या. रेशन कार्ड धारकांनी आपलें आधार कार्ड संबंदीत म्हालांतल्या नागरी पुरवण कार्यालयांत दिवचें अशेंय मागलां. 30 जून मेरेन आपलें आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडूंक नाशिल्ल्यांची नांवां रेशन कार्ड तपशिलांतल्यान वगळटले आनी वगळिल्लीं नांवां परतून घालचे खातीर योग्य कारण दिवचें पडटलें अशें खात्यान कळीत केलां. वारसा विरागरणींचा ह्या डॉक्टर नारायण देसाई हांच्या पुस्तकाचो विमोचन सुवाळो आयज सावयवेरेच्या मदनंत सभाघरांत जालो. आदले म्हायती आयुक्त संजय ढवळीकार हांचे हस्तुकीं हें विमोचन जालें. सावयवेरे गांवच्यो सरपंच शोभा पिर्णी, कृतार्थ मार्दोळ संस्थेचे अध्यक्ष आनी पुस्तकाचे प्रकाशक राजेंद्र देसाय तशेंच पुस्तकाचे लेखक डॉक्टर नारायण देसाय हे कार्यावळीक हजर आशिल्ले. सावयवेरे गांवचे गोवा मुक्ती संग्रामांत व्हड योगदान आसा. मुखावेले पिळगेक ह्या गौरवशाली क्रांतिकार्याची वळख जावची म्हूण सावयवेरे गांवांत रावून गोवा मुक्ती खातीर लढो दिल्ल्या विरागरणींचो इतिहास आनी कार्य लिखीत रुपांत मांडपाचो यत्न ह्या पुस्तका वरवीं जाला अशें मुखेल सोयरे संजय ढवळीकार हांणी सांगलें. गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळान जैव विविधताय सांबाळ पुरस्कार 2024 खातीर अर्ज मागयल्यात. जैव विविधताय सांबाळ पुरस्कार 5 वर्गांनी दितात. जैव विविधताय वेवस्थापन समिती उत्तर आनी दक्षिण गोंय दर एक, जैव विविधताय संशोधन क्षेत्र 1 पुरस्कार, जैव विविधताय वाठावप आनी पुनर्जिवीत करप आनी संबंदीत क्षेत्रांतलो वावर हांकां 1 पुरस्कार तशेंच हरीत पत्रकार आनी वैयक्तीक वर्ग उत्तर आनी दक्षिण गोंय दर एक अशा पुरस्कारांचो तातूंत आस्पाव आसा. नामांकन अर्ज मंडळाच्या goabiodiversity@gmail.com हे वेबसायटीचेर उपलब्ध आसात. ते भरून गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळ साळगांव सेमिनारी सामकार साळगांव बार्देस ह्या नाम्यार धाडचे वा मंडळाच्या संबंदीत वेबसायटीचेर ईमेल करचे अशें कळीत केलां. अर्ज स्विकारपाची निमणी तारीख 15 जुलय सांजवेळा 4:30 वरां मेरेन आसा. फेस्ताकार पंगडा वतीन 22 जुनाक पणजेंत पणसाचें फेस्त घडोवन हाडटले. हें फेस्त गोंय फार्मासी महाविद्यालयांत सांजेच्या 3 ते 6 वरां मजगतीं जातलें. हे निमतान वेगवेगळ्या सांस्कृतीक कार्यावळीचें आयोजन केलां अशी माहिती फेस्ताचे आयोजक मारियस फेर्नांडीस हांणी दिली. ह्या वेळार लोकांक लायव्ह संगीत, गोंयच्या घरगुती खाणा जेवणांचो आस्वाद घेवपाक मेळटलो अशें तांणी मुखार सांगलें. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय संकल्पना पुराय करपाक गोंय सरकार नेटान वावुरता अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां.
गोंयांत फुडल्या 2 म्हयन्यांत विजेचेर चलपी आनीक 94 बसी हाडटले अशी माहिती कदम महामंडळाचे अध्यक्ष तशेंच आमदार उल्हास तुयेकर हांणी दिल्या. केंद्र सरकाराच्या वतीन गोंया सयत देशपावण्याचेर 1 जुलय सावन भारतीय न्याय संहिता, नागरीक सुरक्षा तशेंच साक्ष अधिनियम हे 3 नवे कायदे चालीक लागतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. सुटकेझुजाऱ्यांचें काम मुखार व्हरप दरेक गोंयकार नागरिकाचें कर्तव्य आसा अशें कायदो आनी पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिकेरा हांणी म्हळां. आनी हवामान खात्यान राज्यांत 18 ते 21 जून मेरेन उटंगाराच्या पावसाची शक्यताय परगटावन 4 दिसां खातीर येलो अलर्ट जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.